येतले तेंका जे विषय आहे तेंका मांडूनी आय विल पर्सनली स्पीक विथ देम कित्याक आमी जायते शेतकऱ्यांक आमी प्रमोट केल्लें आसा शेत रोवचें म्हणून कारण हे जे ट्रेडिशनल आमचे ऑक्युपेशन जे आसा फार्मिंग खंय तरी कमी जाला म्हणून खंय तरी बंद जालें जायते कडेन. इट हॅपन्स इन साउथ गोवा एंड रुरल प्लेसेस बट म्हापशान ह्या फावटी आमी जर जून जुलय ऑगस्ट म्हयन्यान पळोवपाक गेल्यार जायतीं शेतां आमकां आयज दिसली आनी खंय तरी आमी ल्हानपणाच्यान जे दिसलेलें आयज आमकांय बरें दिसपाक लागलें दॅट पीपल आर कल्टिवेटिंग देयर फिल्ड्स अगेन. सो इट इज अ गुड मेसेज दॅट दे हॅव स्टार्टेड अगेन बट एज रिप्रेझेंटेटिव्स आमी तांकां खंय तरी सपोर्ट दिवचो सपोर्ट आसात पूण तांकां जेन्ना फाल्यां येतले तेन्ना आमकां आय विल पेट्रोलिंग कशें वाडोवन घेवपाचें how to make things more strict. There has to be proper vigilance that is in place to make sure that such things are reduced. खंय तरी आमी फाटल्यान 15-20 दीस पयलीं म्हापशानूय एक कसली इन्सिडंट जालेले आसा आमच्या गणेशपुरींत where people broke into a house and attacked. But तूं चिंत त्या घरान जर फायरआर्म असले they could have used the same firearm against the people who they are trying to rob. तशें जावंक शकता. सो खंय तरी सरकारान हेजेर विचार करचे हाव टू स्ट्रेंथन द पुलीस फोर्स होम डिपार्टमेंट जे आसा तेंचेर म्हाका दिसता आयज खरें गरज आसा टू वर्क ऑन दॅट एस्पेक्ट. आय एम अगेन्स्ट दीस ओपिनियन की लोकां कडेन हे डिवायसीस जे आसा ते दिवचे म्हणून आय एम कम्प्लिटली अगेन्स्ट दीस ओपिनियन. कितें आसा हे आमचे गोंय प्रदेश जे आसा एक पीसफूल एक प्रदेश जावन आसा अक्रॉस द एंटायर कंट्री. गोवा इज अ व्हेरी पीसफूल स्टेट. म्हाका दिसता खंय तरी ते राखपा खातीर आमी खंय तरी आमदार म्हणून आमचे गोंयचे सरकार आमचे खासदार सगळ्यांनी मेळोन एक खंय तरी गोंय राखचें अशें म्हाजे विचार आसा. विथ रिगार्ड्स टू टुडेज फंक्शन यश शूटिंग अकॅडमी फाटली 15 वर्सां आमी 16 वर्सां आमी पळयत येयलेले आसा. इतले भुरगे हांगा येवन ट्रेन जावन खंय इंटरनॅशनल लेवलाचेर पावलेले आसा. म्हाका दिसता आयज 2 जाणांचे फेलिसिटेशन जाल्यार जे भुरगे आयज पुलीस सब इन्स्पेक्टर जाल्लेले आसा. सो दीस इज अ गुड प्लॅटफॉर्म फॉर पीपल हू आर इंटरेस्टेड इन द डिफेन्स फील्ड वेदर इट इज पुलीस वेदर इट इज आमचे नेव्ही आर्मी तांकां खंय तरी एक ल्हानपणाच्यान प्रॅक्टीस घेवपा खातीर ही एक प्लॅटफॉर्म. It is to encourage people who are in that particular field, or it is for sportsmen who are interested in participating in various competitions, whether state level, national level, international level. This is primarily for those people who want to participate. It's a big honor for me as a Mapshakar to have such a facility in Mapsa. We know that फाटली 15-16 वर्सां हे हांगा म्हापशान आसा. फाटले 3 काय 4 वर्सां मांद्रे जाल्लेले आसा. सो इट इज ग्रोईंग. आमी आमच्या भाशेन दितना आमी सांगलेले आसा एक साऊथ गोवानूय जावचें म्हणून कित्याक थंयसरल्या लोकांनी आमकां 2-3दां आमी आयकलेलें आसा की नॉर्थान आसा पूण सावथान असली फेसिलिटी ना म्हणून. सो हांवें विचार केला बाब योगेश पेडलस्कर हाकडे की तेंच्यांनी एक साऊथ गोवान घालचें अशें एक तेणें मागीर तेजेर विचार करून की घालचें ना घालचें. बट इट इज एन ऑपॉर्च्युनिटी फॉर यंगस्टर्स हू आर इंटरेस्टेड इन दीस पर्टिक्युलर स्पोर्ट to have a platform to practice. It is primarily only for